जेजू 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 सगळी जेजू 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 शांतीची तुझोर आमचे भितर शांतीची तुझो आमचे भितर सदांच ती वाहुती दोबो सदांच ती वाहुती दोबो जेजू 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 काळजाची शांती आमची शक्ती काळजाची शांती आमची शक्ती तिसरा ती आमका तूं दी तिसरा ती आमकां तूं दी जेजू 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 बापाची शांती आमचेर रोखोय बापाची शांती आमचेर रोखोय झुजाची मोडा उबोय झुजाची मोडा उबोय जेजू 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 शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय सासनाचे शांतीक पावोय सासनाचे शांतीक पावोय जेजू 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 तूं शांतीची झर जेजू तूंच आमचो शांतीचो कूळ जेजू तूं आमचो राय आमचो देव आमचो धनी ह्या भोव पवित्र संस्कारान तूं ह्या वेळार आजीर आसा सगळ्या मनान सगळ्या काळजान आमी सोत मानता आनी ह्या भोव पवित्र संस्कारान तूं खरेपणी आजीर आसाय म्हूण सोत मानता आनी तुका सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या बळान आनी सगळे शक्तीन आमची मान खोल भागावन परनिपाट आनी नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो
एकल्याच जिव्या देवाक पोरनिपाट करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या काळजान ताचो तुमी मोग करचो. एकलोच खरो जिवो देव हो पळय आसा हो पवित्र संस्कार. शांत मनान शांत काळजान शांत विसव घेतले कुडीन ह्या आमच्या देवाक आमच्या मुखार अणभवुया. Be peaceful. With a peaceful heart, with a peaceful mind, and with a restful body, let us try to experience Him, feel Him. He is right here. एकलोच खरो जिवो देव बोवाळ करून गणगण करून तो येना. त्या शांत वाऱ्यांत तो आजीर आसा. शांततायेचें वातावरण तुजे भोंवतणी तुजे भितर आनी भायर ह्या वेळार निर्माण कर आनी ताचो अणभव घे. So that you are worthy of experiencing Him. Create that peaceful aura inside you, outside you, around you. जेजूक पळे भितर भायर आस्कार सुस्कार घे. Breathe in and breathe out in the presence of the Lord. Take a comfortable posture. बसपाक जाय जाल्यार बस, धीमेर रावंक जाय जाल्यार धीमेर राव. तुझे हात तुजे मुखार उक्ते कर. तुझे दोळे हो पवित्र संस्काराचेर दवर. He is right here. Experience Him. Breathe in and breathe out. As you breathe in the graces of the Lord. Breathe in His love. Breathe in His compassion. Breathe in His understanding and wisdom. Let all that is within me cry holy. जेजूची शांती आमचे भितर घेऊन, जेजूचो मोग आमचे भितर घेऊन, सगळें जे वाईट आसा, सगळें जे चुकीचें आसा तें काडून भायर उडय.
be cleansed, be washed clean. To be washed clean is a decision. एक निर्णय तो. हे वरस खेरीत भाशेन आसिजेचो सान फ्रांसिस्काक भेटयल्लें वरस, year 2026, the 8th centenary of transition or transitus. हे 8 शेकडे आसिजेचो बागेवन फ्रांसीस ह्या पर्यावरणान शांतताय हाडूंक आमकां शिकयता. हे पृथ्वेच्या रचनाक आपलो भाव आनी आपली भयण तो म्हणटा. सगळे रचने बराबर ह्या आमच्या देवाक आमी वाखाणूंक फावो. सगळे सुबे माजार ह्या आमच्या सोम्याक आमी परनीपाट नमस्कार करूंक फावो. सगळी रचना त्याच देवाची रचना. We are all creatures coming from the same Creator. जेजू पळे आनी सगळे रचने बरोबर ताची वाखाणणी तुस्त करूंक तयार जा. We are here to praise you, lift our hearts and sing. We are here to give you the best that we can bring, and it is our love rising from our heart. Everything within us cry, Abba Father.
heart and mind and will that say, I love you, Lord. जेजूचेर नदर दवरून हेच आमी ताका सांगुया काळजांतल्यान मनांतल्यान, जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजूचो मोग करताय म्हूण कशे भाशेन दाखयतलो हे? सगल्या रचनाचो मोग कर. लव दिस क्रिएशन दॅट इज क्रिएटेड बाय गॉड. Love this creation in which He lives. He manifests, He shows Himself. तू आमचो सगळ्यांचो मोग करताय. ह्या पासत आमी सगळ्यांक मोग दाखोवंक गरज. आमी जांचो मोग करता आनी भोव करून जी कोण त्रासान पडलेली आसात, जे उपसयगान सांपडलेले आसात, जे जिवितान सांडल्यात, जे पातकाचेर आड झुजतात, तांकांय तुज्या मोगान आमी उबारता दुनिया ह्या वेळार. तूं एकलोच खरो जीव देव. तुजी आमी वाखाणणी तुस्त करता आसतना ह्या संवसारांतलीं मनशां कशीं आमी चुकल्या, एकामेकाचेर आमी एक भार जाल्या, एकामेकाक वेगवेगळ्या कारणां पासत दुखयत रावल्या. एकामेकाक आमी दुखयता आमचे भाशे पासत, आमच्या गांवचे पासत, आमच्या वाठारां पासत. द रिजनल डिफरन्स, द रिजनल डिवायड. एकामेकाक आमी दुखयता आयज खेरीत भाशेन एकामेकाच्या भावार्था पासून. म्हजो देव कोण, तुजो देव कोण. म्हज्या देवाक राखूंक जाय, तुज्या देवाक अपमान केला. सेंटिमेंट्स आर हर्ट. एकामेकाक दुखोवपाचें चालूच आसा. कारणांगुडे वेगळी वेगळी. थोड्यांगुडे खबर ना कितें चल्लेलें आसा. थोडीं जाणां जी दुसऱ्यांक दुखयतात आपले उच्चारणे वरवीं, खबर ना तांकां आय एम बींग यूज्ड. आमचो वापर केल्लो आसा जोगडी घालूंक, फुटी घालूंक. अजूनय आमी समजना. कोण तरी आपलो फायदो काडूंक सोदता हें समजूंक सादें कॉमन सेन्स पुरो आसलें, पूण तें आसूनय आमकां वस्तू समजना. वो आमच्या जिवितांतले ते कॉमन सेन्स म्हणटा ते नाच जाला. कित्याक आमचें मनीसपण हाल्ला. देंवचाराची पदवी आमचेर आयज राज करून रावता. देखून कोणेंय कितें सांगलें, कोणेंय कितें म्हणलें जाल्यार आमी चाळवता. दुनिया ह्या वेळार आमकां समजनात त्यो वस्तू.
आमकां आमच्या हातान ना दिसता तसल्यो वस्तू आमकां भिरांत हाडटात त्यो वस्तू तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. आमचें जिवीत दुनिया तुज्याच हातान घालून तुका उलो मारता. Hear my cry, O Lord, attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry out to thee. Hear my cry, O Lord, attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry out to thee. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 For thou hast been a shelter unto me, a strong tower, Lord, from the enemy. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 जेजू तुझ्या पांयाशी आमी हाडटा ह्या वेळार. सगळे असले मनीस
हेच रचनेचे भागेली जे मुद्दम आयज भायर सरल्या, दुसऱ्यांक दुखयतात, दुसऱ्यांच्या भावार्थाक दुखयतात. भोव करून ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत जें घडलां, बागून फ्रांसीस शावेराची राड, हो बागून फ्रांसीस शावेराच्या नांवान गोंयकारां मदें झगडी पेटोवन घालपाचें षडयंत्र हें रचून हाडटल्यांक दुनिया ह्या वेळार तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. We bring them to your feet, Lord, all those who are trying to create unrest, all those who have intentions of creating divide. तुज्याहून व्हड कोण ना, तुज्याहून बऱ्यो मांडण्यो कोणाच्यान काडूंक जायना. ह्या पासत ही मांडणी हें षडयंत्र जें रचून हाडलां दुनिया, तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या भावार्थान सत मानता हांव की तूं तें हाताळटलो. यू वील हँडल इट वेल. Not me, not we, Lord, but you. आमी न्हय, आमच्यान जायना पूण तुज्यान जाता दुनिया. तुमच्या मनान, तुमच्या काळजान ह्या वेळार कितें उपजता तें व्हडल्या तड्यान म्हणपाक तुमी प्रयत्न करचो. सगल्यांक आदार जावचे पासत तो नियाळ करूंक, तशेंच जांचे पासत आमी मागता आयच्या दिसाक, जे कोण उचांबडाय करूंक सोदतात ते, तांचेय पासत मागता आसतना ही मागणी आमकां आदाराची जावंक जाता ते भाशेन विनंती करता. मुखार येवन मायकाचेर तुमी उलोवचें, मायकाचेर येवन तुमची मागणी म्हणची. Lord, today is the feast of Saint Catherine of Siena. She has the devil under her foot. Give us the grace to put all the devils under our feet, Lord. How she did it, being a young girl. As we pray to Saint Francis Xavier, I remember one incident which happened when I was working. When I remember this colleague of mine, when I go to Old Goa, he asked me, Lina, tu festak wacho na San Franciscacha? I said, na, ami fokot noyna wacho nata. Munpala. Kede wale fest. Apun sonat sancho misak waita. And magir ferien paunta. See his faith. It was so great. I remember him every year. He is no more. But every time I go to Old Goa, I remember Shailen. He passed away. He said these words to me. He was very faithful. Thank you, Lord. Give us the grace and bless us like Saint Catherine. To say to you, Lord, when I sit in darkness, you will show me your light.
Thank you, Lord. भोवोगाड सगळीच्या बापा ह्या सांजेच्या वेळार आमी हांगा एकठांय जाल्या. तूं वेदीचेर आसाय बापा. तुवेंच आमकां आपोवन हाडलें. दोन दिसा बुधवारा शुक्रारा तुका आमी भेटोंक येता. तूं आमकां आपयताय. आमचें दूख सूख तुज्या हातीन घालूंक आमी हाजीर जाता. मोगळा जेजू, हे सगळ्या देण्या खातीर हांव तुका दिनवासतां. दर एक घडी, दर एक वेळ तुका भेटोवंक, तुजें मागणें करूंक तूं म्हाका आदार दिताय. हांव एक पातकी मोगळा जेजू. ह्या पातक्याक एक जाणवाय दी. दोन दिसा तुजी सेवा करूंक, तुजो मोग करूंक तूं म्हाका आपयताय. मोगळा जेजू, फाटल्या दिसांनी स्कुटर घेवन हांव पडलो. जायती दूख जाली, पूण तुवें म्हाका राखलोय, सांबाळ्ळें. हें सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर हांव तुका दिनवासतां. तुका दिनवासतां बापा. एका भावान, आनी तो UK आसा, ताका कॅन्सराची पिडा जाल्या. एक फावटी ऑपरेशन करून ICUन घालून, परत ICUन घालून, आनी आयच्या दिसा ताका परत ऑपरेशन करतलें. बापा, ह्या भावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ताका पेकोवणी दी, सर्वांक सुटका दी जेजू. तूंच ताका पेकोवणी दी. हें सगळें ताजे जिविता खातीर तुका दिनवासतां बापा. तशीच एक भयण आपल्या पासत मागूंक लायता. आपल्याक एक बरो भुरगो फावो करून जायत्यो सोयरीक्यो येतात आनी वेतात. मोगळा जेजू, ताकाय तुज्या हातीन घालता. हे वेळार मागता बापा. ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत जायती उचामोड जाल्ली आसा. हे भायले मनीस येवन आमच्या बागेवन सांत फ्रांस्काचेर जायते अपमान करतात. नाका जाल्लीं उतरां उलोवन आमची काळजां कट करून सोडल्या. वायट उतरां दिवन बापा मोगळा जेजू आमच्या गोंयच्या साहेबाक अपमान करतात. मोगळा जेजू, बागेवन सांत फ्रांसीसच्या वेळार तूं आमकां राखताय, सांबाळटाय. हें गोंय तूं आमचें राखताय. 85 वर्सांचो आमचो भावार्थ, पूण हे काल पयचे येवन ताका शिकयतात, ताका पयशे दितात आनी आमच्या बागेवन सांत फ्रांस्काचें नांव
पिड्यार करतात. आमच्या मध्ये झगडी झुजां घालून आमी क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम आमी सगळे एक. एकामेकाच्या मोगान आमी जियेतात. पूण ही नाटकायेक लागून आमच्या मदें फूट घालून ते भोंवतात. आमचो आमदार मंत्री स्टेजीचेर हा, पूण ताणें एक उतर काडलें ना. ताका बंद करूं. आमचो गोंयकार भाव, ताका मात पूण दूख दिसली ना काय. आमच्या भाग्योन फ्रांसकाक अपमान करतालो. कितले धारून काडीस ताची. ह्या वेळार मोगळा सेसू आमची गोंयची पोरजां सगळी दुखवल्या, रडटात. एक एकल्याची काळीज रगत शिजता. असली आमच्या गोंयच्या साहेबाक अपमान केलेल्या बापा, असल्याचे काळीज मन उजवाडायचे जू. नीत ताची को नितीक ताका सांपडाय. बाग्यो सान फ्रांसीसच्या वेळार नीत ताची कोल म्हूण मागता. ह्या वेळार दाखय तुजो पावर, दाखय तुजी शक्ती बापा. असल्या वायट कृत्याल्या मनशांक जेजू तुज्या हातीन घालता. जेजू हें आमचें गोंय बरी भाशेन राख आनी सांबाळ जेजू. आनी सगळ्या आमकां गोंयकारांक एकामेकाच्या मोगान भोवंक शांतीन जियोंक तुजी कृपा आनी आशिर्वाद मागता. थँक्यू जेजूस. प्रेज जेजूस. आय लव यू जेजूस. हालेलुया, हालेलुया. There is no problem to be, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. There is no problem to be, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world
and I will give you rest. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर संवसारांत व्हडलो मनीस जावपाचें हो ताचो येवजण आसली. संवसारांत नांव मेळटा, संवसारांत फामाद जाता असलें ताचें मन आसलें. दुसरो ताका भागिली मेळटा जो म्हणटा कित्याक उपकारो जोडी जाल्यार सगळो संवसार आनी बाडी जाल्यार तुजो आत्मो. तोय फामाद जावंक सोदतालो कित्याक मिलिटरी मॅन झुजांत काम करतालो आनी काम करता आसतना झुजांत ताचो पांयो कितें तरी जालें आनी चलूंक जायना जालें तेजे लागीं जायतो काळ हॉस्पिटलांत उरलो. वाचपाची ताका उमेद आसली. ताच्या पेडीचेर हाडून जायते बूक दवरले, भाग्यवंतांचे बूक. नास्ते लोयला वाचतोच म्हणटा इतले भाग्यवंत जाले, म्हज्यान कित्याक जावंक जायना भाग्यवंत. संवसारांत फामाद जावपाची टायम ना. आनी हेचें मन फ्रांसीस शावेराचें ताका गमता आनी तींच उतरां जेजूची आपणें कोतान म्हणटा कित्याक परत जोडी जाल्यार सगळो संवसार आनी बाडी जाल्यार तुजो आत्मो. पोत्तून पोत्तून म्हणून ताच्या काळजांत रमतात. हें ताचें आपोवणें. देवान म्हाका आपयला आत्मे साल्वार करपाक, एका ताका वायट करपाक न्हय, आत्मे साल्वार करपाक. इतलो पयसतान आमचे इंडियेक येता, गोंया येता, दुसरे गांव भोंवता आनी देवाची उतर परगट करता, सोडवणीची उतर परगट करता. संवसार जोडपाची म्हाका खुशी ना. स्वर्ग म्हाका जाय आनी स्वर्ग म्हाका जाय म्हणटा स्वर्गार वचपाची वस्तू हांव म्हजी तयारी करतां. म्हाकाय कोत्ता, म्हज्या लोकांकूय हांव कोत्ता. ताचें आपोवणें आमी नियाडीत जाल्यार कोणाक ताणें वायट केलें. हिंदूकूल उतरां म्हणपाक कोणाक ताणें वायट केलें. जेजूक ताणें परगट केलो, आत्मे ताणें चिकून घेतले, ताका सर्गीची वाट दाखयली आनी आपुणूय तें जिवीत जियेलो. आयज आमचे फिरगुजेंत पात्रून तो आनी आमकां गोंयकारांक व्हडलो मान. ते आमचे मदें मोत्तोच पासून ताची कूड आमचे मदें आसली.
तारेलीक जाली ती पूण आमचे मदें आसली. आमकां ओडपण बागेंत आमकां ओडपण. भेद काबार जावपाक धर्माचो जे भायले मनीस हाडटात ताका उलोवंक लायतात हें काबार कर सायबा. हें तुज्या हातांत आहा, ती तुजी नीत कर. आमी गोंयकार कोणाचेच धर्माचे आमी तुकयना. कितले धर्म आहा हांगा गोंयांत, केन्नाच आमी हे धर्माचे त्या धर्माचे उलयना. पूण हे भायले मनीस येतात आनी हे धर्माचे मनशांक दुखयता. हांव मागता सायबा ताका बोगूस ते नकळत कितें करतात आनी ताचें मन उजवाडाय. दुसऱ्याचें बरें चिंतपाक, दुसऱ्या धर्माचें बरें चिंतपाक सहजकायेन आमी गोंयांत जिवता. जेजू आमचो देव, जेजू आमचो राय. आमच्या देवाक आपणाक राखूंक आमची गरज ना, पूण आमकां जण एकल्याक आमची राखण करूंक ह्या देवाची गरज आसा. देखूनच ह्या वेळार सगल्या असल्या मनशांच्या नांवान आमी भोगसणे मागुया जे देवाक राखूंक, देवाक सांबाळूंक हें नांव घेवन मुखार सरतात पूण समाज पाड घालतात. मागुया तांचे पासून काकलूत देवाची खास्तीक ते फर्मोण फावत जायना जावं, पूण आपल्यो चुकी ओळखून घेवन तांणी भोगसणे मागूंक देवाचें. ह्याच प्राचिताच्या मनान आमी दिमी घालुया. आनी दिमयेर रावन हे सगळे मनीस जाणी वेगवेगळे तरेन अपमान केला आनी आजून अपमान करतात,
खंयच्याय धर्माचे ते जावं दुसऱ्या धर्मांतले जावं आमच्याच धर्मांतले, दुसऱ्यांच्या भावार्थाक, दुसऱ्यांच्या देवाक, दुसऱ्यांच्या बिलिफ्सांक जे मुद्दम त्रास करतात तांच्या नांवान भक्षणे मागुया. आपटोन सायबा पडला दोनी रावशे उठोला मोशे दुखोले स्वरूप मोशे बोके खागून मोशिको खागून मोशिको सायबा खागून मोशिको खागून मोशिको सायबा गोरवान हांव चोडलो ओडायेतून दोलो सगळा पडून आतां ओबे माती गातां कागून मोशिको कागून मोशिको सायबा कागून मोशिको कागून मोशिको सायबा हांव दोनीचो किडो किडो तो दोळगीरो मोशे निर्वाक पडे मोशे करचूर चुरे कागून मोशिको कागून मोशिको सदोय जावन देव, सदैव जावं देव, सदोय जावन देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस,
Sudoi Zan Jiche Now, Sudezan Jezuचे नाव Sudoi Zan Jembo Povit Karis, Sudezan Jezuचे बहु पवित्र कालीस Sudoi Zan Jiche Bo Molik Rogot, Sudezan Jezuचे बहु होळी करवा Sudoi Zan Jesu Bo Povit Sacramental Travelea, Sudezan Jezu बहु पवित्र आणि sacramental काढावे Sudoi Zan Dio Atmo San Buzonar, Sudoi Zan Dea Chimai Bubagion Tanquar Maria, Sudezan देवाची बायको भगवंत दाखवा मारिया Sudoi Zan Marico Povit Kotar Ngor Sambo, Sudezan पाण्याचा पवित्र आणि कटावून गोरसभो Sudoi Zan Marico Onodvont Kuriatmai Sargar Varon, Sudezan पाण्याचे उलटवर पुढी आत्म्यासोय सर्वांना Sudoi Zan Marici Nau Tianquar and Mai, Sudezan मारेचे बाळ त्यांपर आणि Sudoi Zan Bagion Ze Marico Bo Nirmor Poti, Sudezan भगवंत तुझे मारेचा बहु निर्मल होती Sudoi Zan Dio Tach Borvian Boktantai. Sudezan देवतेच्या पूजनामध्ये I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in darkest sea, my hand will sing. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I say?